Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. सिंहासनाधीश्वर महाराज श्रीमंत श्री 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 छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। गोंयांत जय भवानी जय शिवाजीचो जय घोष पातळटा। शेनवारा हर हर महादेवाच्या गजरात गोंयभर विक्रमी 108 सुवातींनी छत्रपती शिवरायांच्या शिवजयंतीचे भौशीक सुवाळे। फक्त 70 आणि फोंड्या म्हालातूच न्ही, बार्देश, मुरगांव, साश्ट आणि कुडचडे केपेच्या मायनिंग बेल्टांतूय हिंदवी स्वराज्य संस्थापक मराठा योद्ध्याचो जय जयकार। गोंयभर 70 सावन बार्देश आणि साश्ट मेरेन शिवाजीच्या पुतळ्यांचो आंकडो वर्सान वरस वाडटा। आता विठ्ठलापूर कारापुरा शिवाजीचो पुतळो बसयतात। खासा पंढरपूर सावन करून हाडला। 27 फेब्रुवारीक शिवाजीच्या पुतळ्याची विधिवत स्थापना आणि उक्तावण। खूप कडे भोवले मूर्ती खातीर खूप कडे भोवले। शेवटी पंढरपूर आमकां कारागीर बरो गावलो आनी आमच्या बजेटान बसता अशी मूर्ती तेणी आमकां करून दिली। पंढरपूर वचपाक कोविडची महामारी आसलेली, कोविडच्या महामारीन सुद्दां काही भुरगे आमच्या हांगासरले गोंयांत आपली कामां धंदे सोडून सुद्दां शिवाजी महाराजांचे स्मारक बांदपा खातीर पंढरपूर गेले। 3-4 फावटी पंढरपूर मारले आनी अशा तरेन मूर्ती साखळेन पावली। आनी हो जो प्रोग्राम आसा उद्घाटनाचो, जो 27 तारखेक मराठी राज्यभाषा दिवस आसा, त्या निमतान हे 27 तारखेक करपाचें ठरयलां। तशेंच आमचे सरकारी जे कर्मचारी आसा, सरकारी अधिकारी जे आसा, कोणीच आमकां आडोंक ना, कोणीच आमकां हांगा आडो घालूंक ना, म्हणून आमी आज ही मूर्ती स्थापन केली ना। हे 27 तारीख जे ठरयल्या हे सगळें पूर्ण जातले आणि माझ्या ह्या सगळे भक्त शिवपुत्र मंडळ जे आसा तेंचे कडेन मागता आमी सगळे एकत्र जावया आणि एकत्र फुडें सरोन हो उत्सव 27 तारीख करून घेवया। सिंहासनाधीश्वर महाराज श्रीमंत श्री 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 छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।